अजित हरमळकर, पंच मेंबर रेवाडा विलेज पंचायत. सो आयज कितें जालें, सकाळी फुडें एक 7:30 सुमार गांवार हांगासर आमची एक कलीग वाड्या वयली बायल हितूर गेल्ली, आपल्या भाटान गेल्ली पळोवपाक. थंयसर पळयत जाल्यार भाटान वयता जाल्यार गांवा रेड्याच्या फाटल्यान धांवन येयलो आनी ताका एटॅक केलो. एटॅक करून ताका आतां फूल एका एक सायडीक हे लायला आनी फूल स्टिचीस पडले, अरावंड 25 स्टिचीस. ताका आतां डिस्ट्रिक्टान धाडलेले, डिस्ट्रिक्टान ताका बांबोळे धाडला. सो हांव इतलेंच मागता आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन येवन हांगासर मातशी इन्वेस्टिगेशन करची कितें जालां तें, आनी मातशें बेगीतल्या बेगीन हांगासर कितें गांवा रेड्यांचें करचें आनी तांकां हांगांतल्यान बेगीतल्या बेगीन धांवडचें म्हणून मागता तुमचे कडेन. आनी चडांत चड देव बरें करूं. थँक्यू. गव्हर्मेंटान फॉरेस्टान मातशी एक्शन घेवची तेजेर. एक्शन घेवपाचें मातशें सगळे आणि सगळ्या गावान गावान पावले म्हणा, गावात सगळ्याक वयतात ते थिये पासून पावलेले ते. हय, सगळ्याक आमच्या एरियेक रेवाड्यान जाल्यार सगळ्याकूच आहा. आतां वचून आमकां भिरांत दिसता, कित्याक म्हाज्या सुनलेक आतां एटॅक केलो. ताका शीग मारले आनी तेजे बरें सायडीच्यान तेजें बरें चिल्लां. आतां ती याटेन सगळीं झाडां जाल्यान आतां त्या वाटेन वचपाक पासून भिरांत दिसता. इतलीं झाडां जाल्यान की कोण मनीस पासून तर येयलोय जाल्यार थंयसर भितलोय जाल्यार कांय कळचें ना. त्या पासत हांव मागता तुमचे कडेन हें सगळें मातशें क्लीन करा आनी मातशें सगळें कितें व्हायरल आहा तें सगळें कितें आहा तें काडून उडोवपाचें मातशें प्लीज. कित्याक हे खंयच्यान कितें जाता आनी कितें आतां पळय देरेफेंतूच आतां जालें हें. आतां स्टार्ट करून तो थंयसर कितें जालेलें जाल्यार कितें जातलें आसलें. आता कही आहे जीएमसी ना आतां ते जीएमसीन आहा तेजें बरें हें चिल्लां सगळें. अरावंड 25 स्टिचीस पडले. 25 स्टिचीस होय. पयलीं ताका हितून व्हेलेलें डिस्ट्रिक्टान सुट्ट्यान ताका आतां बांबोली येला. आतां थंयसर दिसता कितें हिडन कितें रगत घालता ताका ते रुमान मातशें